बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. विषय: देवान तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता एकवटूंक आपयल्यांत. मोगाच्या भयणी भावांनो, हो शुभ वेळ आमच्या मोगाच्या जेजू सांगाताक सारूंक आमी सगळीं कुरपावाडो ते सामोड गोराब्यांतली क्रिस्ती भाव भयणां एकठांय जाल्या. व्हडा भावार्थान आयचो विशय: देवान तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता एकवटूंक आपयल्यांत. मनांत धरून ह्यो थोड्यो घडये जेजू सांगाताक सारूंक आमची काळजां मनां शांत करुया. जेजू हे वेळार आमचे मोदें भोव पवित्र संस्कारांत ह्या पवित्र आल्तारार आयलोलो आसा. ताणें तुका आनी म्हाका केरीत कारणाक लागून आपयल्यांत. जायत घडये तुका आनी म्हाका देवाच्या उतराची भितरली वळख दिवचे खातीर वो आपल्या जिविताची वो तुवें आनी हांवें ताच्याच भाशेन बापा सवे मागण्यांत वेळ सारलोलो. जायत घडये तुका सदांकाल जाय आमी परम संस्कारांत बरो वेळ सारलोलो. ह्या ताच्या बऱ्याक सोयेगा खातीर देवाक कारगां दिवया. हे वेळार जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवंक गीत घेवया. येवकार पवित्र आत्म्या. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें तुजे शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सवे. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें तुजे शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सवे. तूं एक जिवे उदक सासनाक व्हांवती झर, बुजवंडार आनी बुद्दीनार सगले तूं चलोय. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका आमचे मोदें तुजे शक्तीन आमकां भर राव तूं आमचे सवे. तूं एक जिवे उदक सासनाक व्हांवती झर, बुजवंडार आनी बुद्दीनार सगले तूं चलोय. येवकार पवित्र आत्म्या, तुका
मोच्या काळसान गाये पिकून नवे कोर बापाक बोगूंक सासनाव. सगलीं बसूया. मोगळा जेजू, आमचे कोस्ट पिडा दूख आनी तरेकवार अडवडे तूं अडकोताय. आमच्या जिविताचे दर एके घडणेंत तूं वांटो घेताय आनी तूंच आमचे गोठाय आनी आदार जाताय. हे वेळार तूं आमच्या दोळ्या मुखार आसाय. आमी केरीतपणी संतोसतांव आनी पोन्नीपाट करून तुका नमस्कार करतांव. आनी हो आमचो नमस्कार गितांतल्यान आमी तुका उबारतांव. गीत घेवया R4. नमस्कार तुका करतांव, मोग आमचो तुका दितांव. नमस्कार तुका करतांव, मोग आमचो तुका दितांव. नमस्कार तुका करतांव, मोग आमचो तुका दितांव. दयाळ सर्वंडारा, तुजें जिवें उतर तूं आमकां जिनसावार भासांनी आयकूंक आनी शिकूंक दिताय. तुज्या उतराक पोरमोणे चलोवंक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तूं आमकां मार्गदर्शन आनी प्रेरणा दिताय. पूण साबार पावटी तुज्या उतराक आमी कान दिवचे बदलेक
आमी इस्रायल पोरचे भाशेन तें बरे कानार घालां. तुज्या उतराक आमी मान दिवचे बदलेक आमी ताची बेपरबा केल्या. आनी आमकां जाय तेंच करूंक आमी इस्रायल पोरचे भाशेन चुकीची वाट दवरल्या. आनी एका भावार्थ्या भाशेन आमी जियेल्या. आमी चुकल्या सायबा, आमकां बोगोस. आतां देवाचें उतर आयकुया. बागेवन पावलून कोरीतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेलें वाचप. तुमचे पासत हांव म्हज्या देवाक सदांच दिनवासतां, कित्याक जेजू क्रिस्ता सोवे देवाची दोयेळां बगूंक ताणें तुमकां फावो केलें. म्हणगे ताच्या एकवटान सगले बांदारांची भरती देवा कडसून तुमकां मेळ्ळ्या. देवान तुमकां पूर्ण जाणवाय दिल्या आनी ती पूर्णतायेन उचारचें देणें फावो केलां. कित्याक क्रिस्ता वरवीं दिल्ली गोवायकी तुमचे मोदें घोट रिगल्या. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची प्रोकासनीक तुमी रावतात. तो येसर कसलीच वर्गगूण तुमचे उणे नात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या दिसाक तुमी अपराधे विणे आसचे खातीर तोच तुमकां शेवटाक पुरेन तीर करून दवरतलो. देवान तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोमयाक एकवटूंक आपयल्यात आनी देव विस्वासी. देवाचें उतर हे. हे वेळार ह्या आतांच वाचलोल्या देवाच्या उतरा वयर आमी नियाळ करुया. जी कोण सगलीं आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचें नांव घेवंक ताका उलो मारतात, त्या सगल्याच्या सांगातान पवित्र जावंक आनी आपयल्यांत
आनी तो आमकां सांगता की जेजू क्रिस्ताक एकवटूंक पवित्र केल्यात, सगल्यांक आमकां पवित्र केल्यात. हो जेजू क्रिस्त तुमचो आनी आमचो स्वामी. ताका आमी उलो मारुया. दर दिसाक आनी घडयेक स्तोत्र उठरा आमकां अशें सांगता. आकांताच्या वेळार हांवें सर्वेस्पराक उलो मारलो. आदार दी म्हूण म्हज्या देवाक प्रार्थना केलें. आपल्या मंदिरांतसून ताणें म्हजो ताळो आयकलो. म्हजी बोब ताच्या कानार पडली. स्तोत्र 22. कित्याक ताणें दुबळ्यांची दुर्बळकायेची केन्नाच बेपरबा केली ना. ताका आपलें तोंड धांपलें ना, पूण दुर्बळान ताका उलो मारलो तेन्ना ताका जाप दिली. देवाचें उतर सांगता, मागात आनी तुमकां मेळटलें, सोदात आनी तुमकां गावतलें, दारार मारात आनी दार उगडटलें. हेच देवाच्या उतराच्या भरवशान चल्ल्यार भावा भयणांक लागून देव आमचे बापाची आनी सोम्या जेजू क्रिस्ताची दयेळाय आनी शांती आमकां फावो जाता. जेन्ना तूं आनी हांव देवा सवे मागतात तेन्ना सोत मानून की देवान तुका तें मागचे आदींच फावो केलां म्हूण. तुज्या भावार्था विणे तुका सोर पदवीदाराक देव फावो करतलो. जेजू क्रिस्ता सवे देवाची दयेळाय बगूंक ताणें आमकां फावो केलें. तें आमी विसरूंक फावो ना. जेजू केन्नाच म्हणूंक ना, हांवें तुका बरो केलो, पूण जांकां जेजून बरीं केलीं तांकां ताणें म्हणलें, तुज्या भावार्थान तूं बरो जालोय. देवाच्यान जायना म्हणलोलें कांयच ना. देखून ज्या पवित्र पुस्तकांत बरयलोलें आसा तें सोत आमी मानून घेवंक जाय आनी तेन्नाच की ताच्या एकवटान सगल्या बांदाराची भरती तेच देवा कडसून आयली आमकां मेळटली. देवान
तुमकां पूर्ण जाणवाय दिल्या आनी ती पूर्णतायेन उचारचे देणें आमकां फावो केला. हे देवान दिल्ले जाणवायेचो आमी उपयोग करचो देवाक मानता ते भाशेन, न्हूच तुका वो म्हाका जाय ते भाशेन. देवान तुमकां आपल्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमच्या सोमियाक एकवटूंक आपयल्यांत आनी देव आपले शब्दां सदांच विस्वासी आनी आमी केन्नाच विसरूंक फावो ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हो थोडो वेळ जेजूचो लागशिल्लो अनुभव आमी घेतलो. तो कितलो दुर्लभ, मोगाळ आनी उदार तें आमी पळयलां. तर ह्या आमच्या आपुरबायेच्या इश्टाची गितांतल्यान तोखणाय करुया आनी गीत घेवया. दुर्लभ जेजू. D8. दुर्लभ जेजू, मोगाळ उदार, कितलो मोवाळ इश्ट आमचो. आमचे सोरशी दीस रात रावता, आमकां सांबाळ चलयता. ताचे बोगोर हेर कोण आसा, सोपोन प्रिती करतलो. आपलो संगात आमकां दिता, वाटो देवीक मोगाचो. आपलो संगात आमकां दिता, वाटो देवीक मोगाचो. कागलोटाची केदी व्हडते, गुडसानीचो दर्या तो. विची कोतम्याक चिटकून दवरता, आपल्या रोगतान न्हाणयता. बापाक दिता तांकां भोंवून, खुरपीन नेसनां न्हिदयता. आपलेच रोग मास तांकां खावून, तांचे लागीं एक जाता. आपलेच रोग मास तांकां खावून, तांचे लागीं एक जाता. भावार्थाची मागणी करू. आमच्या काळजान सगळी शिस्ता ते मागण्याच्या रुपान जेजूचे फुडें घालुया. दर एका मागणे फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. तुजी भुरगीं कशी आमी तुका वाखाणटाव. सगल्या मनशांनी आपल्या काळजान तुजें नांव पवीत सांबाळूंक जबाब. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता तुका. सर्गीच्या बरवशान बरोवन जिवूंक आमकां आयज
आदार दी. संवसारांत तुजी खोशी पाळूंक आमकां आयती कोर. जाबाब. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. जशें आमची पातकां तूं बोगशिताय तशी दुसऱ्याकूय बोगसूंक आयज आमकां काळीज दी. जाबाब. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. बापा, सगल्या आमच्या संकोश्टांनी आमचे सोवे राव. तुजे सोरशिल्ली कोट सोरूंक आमकां निर्मी नाका. जाबाब. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. ओगीच रावन कास्की मागणी करची. जाबाब. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका. हे वेळार सगली आमची मागणी सगले आमचे आवडे एक करून आनी जेजूकूच चिटकून रावंक ताचे आनी आमचे बापा वाखाणुया. जेजून शिकयल्ले मागणे हे वेळार करुया. आमचे बाप्पा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. शेवटाचे मागणे. सर्वेस्परा तुज्या भावार्थाची देणे आमचे ताय वाडोय. ह्या वरवीं जे वाखाणी आमी तुका दिता त्या वरवीं सर्गीची देणी आमकां फावो जावं. तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या तुज्या बापाक आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन.